काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा दापट म्हणटात. हांगा सकाळी 3 ते 3:30 वरांचेर सुमार एक ट्रक परतुपाक सोदतालो तो मुखार पावलो कितें तरी जालें आनीक पावस मोठो पडिल्ल्यान आनी रातची वेळ आशिल्ल्यान ताका रोडाचो अदमास आयिल्लो आनी इंटर्नल रोडाक परतितना सायडीक वयल्यान सकयल गेल्या आनी फाटले जवळ जवळ 12 टायर तेगेले रस्त्याच्या भायर पडल्यात. हातूंत बॉक्सायड काय खडी आसा म्हूण कळना आनी हो सकयल गेल्ल्यान हांगा मातशें ट्रॅफिक बी जाम जाला. आतां हो काडपा खातीर मोठ्या प्रमाणान खर्च आसा, कारण अनलोड करपाक जाय आनी त्यानंतर क्रेन हाडून काडूंक जाय. 4 लेन रोड पास जाला, 4 लेन रोड पास जाला म्हणटात, पूण अजून तशें कांय ना आनी ताका लागून लोकांक मोठ्या प्रमाणान त्रास जातात. आनीक जाता तितले बेगीन हो रोड जावपा जाय अशें म्हूण लोक मागतात, पूण प्रत्येक इलेक्शना टायमार सांगिल्लें वता की जाले पास जाले अमके 1000 कोटी आयल्या म्हूण. तशें कांय दिसना आनी मातसो जर सकयल गेल्लो जाल्यार हो ट्रक उलटत आशिल्लो पळय, फाटली मुखाली व्हील एक वयर सरला आनी पळय ही परिस्थिती निर्माण जाल्या. ह्या दिसान जर घडिल्लें जाल्यार कोणी त्रासान पडूंक शकतालो, कारण हांगा लागींच बी कॉलेज आसा. पूण रातचे घडिल्ल्यान जवळ जवळ 3:30 वरांचे सुमार व्हडलो अनर्थ कांय जालो ना, पूण ओनराक मोठ्या प्रमाणान लॉस जातलें. ताका लागून लोक डिमांड करतात की तुमी वर्सान वर्स टॅक्सां बिक्सां सगळीं वाडयतात, पूण रोड मात तेच. खरें म्हणटा जाल्यार रोड वाडोवपाची गरज आसा अशें आतां लोक डिमांड करपाक लागल्यात. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा दापट म्हणटात आनी हांगा एक बॉक्सायड काय खडी घेवन म्हूण कळना एक कर्नाटकाच्यान ट्रक गोंयान येवपाक येतालो आनी दापट म्हणटा ती पावतरीक तागे कितें जालें खबर ना, तो टर्न मारूंक सोदतालो आनी भरपूर पावस पडिल्ल्यान सकाळचे 3 ते 3:30 वरांचेर सुमार ताका रस्त्याचो अंदाज येयला आनी ट्रक तागेल्या फाटल्यान सगळो सकयल पडला. जवळ जवळ 8 व्हिलां तेजी सकयल पडल्यात आनीक तरी आसतना आनी मातसो जर भायर आलो जाल्यार पलटी पडटा आशिल्लो. तरी ताजो टायम बरो आसा म्हूण सालवार. आतां प्रत्येक इलेक्शनाच्या टायमार सांगतात की 4 लेन रोड पास जाला, 4 लेन जाला, अमके 1000 कोटी पास जाल्यात, पूण येतात कोण तरी सर्वे करतात, फातर घालता वतात, पूण काम अजून स्टार्ट जायना. ताका लागून पब्लीक डिमांड करता की तातूंत बेगीन रोड स्टार्ट करचो, कारण वर्सां वर्स टॅक्स वाडयतात, बाकीचें कितें कितें आसा तें वाडयतात, गाडी म्हणटात स्क्रॅपा दिया म्हणटात, पूण रोड वाडोवपाची परिस्थिती अजून मेळ्ळ्या येना. खरें म्हणटा जाल्यार आयज आमी व्हडलो देश रोडात संदर्भान खुबशे गोंय फाटीं आसा. गोंयचे खुबशे रोड अशे आसात की थंय गेलो की शिवर एक्सिडेंट जावपाक जाय आनी आयज काल तुमी गोंयान पळयतात की डे बाय डे एक्सिडेंट जावन कोण जाल्यार कोण मरता. हातून रोड वाडोवपाची खूब गरज आसा, पूण खंय तरी लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान हो मोठो प्रॉब्लम जाला. ताका लागून लोक मागतात की जातले बीन रोड जे आसात ते रुंद करचे आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत गोवाकार काणकोण.